একটি অপরূপ নৃত্য কেমন করে ভগবান কৃষ্ণচন্দ্র নৃত্য করছে, আমরা সবাই মিলে জায়গায় বসে তালে তালে नाचो नीकान्तमणि नंदधुरा नाचो ब्रजकुल नंदन कृष्ण गोपाल नाचो नीकान्तमणि नंदधुरा नाचो ब्रजकुल नंदन कृष्ण गोपाल नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नीकान्तमणि नंदधुला नाचो ब्रजकुल नंदन कृष्ण गोपाल नाचो नीकान्तमणि नंदधुला नाचो ब्रजकुल नंदन कृष्ण गोपाल नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे ललाटे अलका तिलका आका मुकुटे गोधुलो मयूर पाखा ललाटे अलका तिलका आका मुकुटे गोधुलो मयूर पाखा चरणे रुनु झुनु मुजिरुता चरणे रुनु झुनु मुजिरुता मुजिरुता नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे कंस विनाशी हे मुकुंद श्याम सुंदर सुकांत नयनाधीरा कंस विनाशी हे मुकुंद श्याम सुंदर सुकांत नयनाधीरा बंकिम ठामके राजदशा नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नाचो हे नाचो नीलकान्तमणि नंदधुला नाचो ब्रजकुल नंदन कृष्ण गोपाल नाचो नीलकान्तमणि नंदधुला नाचो ब्रजकुल नंदन कृष्ण गोपाल नाचो नाचो हे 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 কৃষ্ণচন্দ্র ভগবান।